पाळक चिसतेई मुझा मोगाचा बावनो आणि बहिणीनो जिजसो मोग करूंक जिजची उतरां आयकोन ताचे वयर नियाळ करूंक आणि बाळका जिजूक अधिक तरान मान करूंक येदा व्हडल्या संख्यान ह्या सातव्या दिसाच्या नव्याच्या दिसा आमी ह्या कार्बेल दोंगरार जमल्या. माय मोगाची साल सांतीपणाचो फळ ह्या विशयाचे वयर आज आमी नियाळ करतल्या. जेजूसो देवासो पवित्रात्म्याचो भरपूर आमी मोग करूंक जाय. देवा बापाचो मोग आमी अनुभव करूंक जाय. जेजू क्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणे आमची जिनी आमी रुपित करूंक जाय आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेकाल आमचे जिवीत आमी जियोंक जाय. हरी एका क्रिस्तवांक हे एक आपोवणें मेळ्ळां, पवित्र जावंक शांतीपणान जियोंक. तर शांतीपणान जियोवचें म्हळ्यार इतलेंच मोगाचें न्हू, देवाच्या मोगाचो अनुभव करचो. जेजूच्या उतरां प्रमाणे जियोंक पासाडचें आनी पवित्रात्म्याच्या प्रेरणाखाल आमचें जिवीत मुखार व्हरचें. म्हळ्यार एका शब्दान सांगचें जाल्यार देवाच्या जिवितांक आमी भागीदार जायचे, देवाच्यांच जिवीत आमी जियेचे ह्या संवसारांत म्हणली ती आशा देवा बापाची. आनी कोण देवा संगी देवाचें जिवीत आपणें जिवीत करता गे तो ती शांतीपणान जियेता, पवित्रपणान जियेता. देखून मोगाच्या न्हू आयच्या दिसा ह्या सांजेच्या दिसा आमकां सगळ्यांक बाळूक जिजू ती मोग आसल्यान ताचें उतर आयकूंक तसो मोग करूंक आनी पवित्र सक्रमेंत प्रत्येक तरण मिसाचें बली जावन आसा एक संदर्भ आमकां देवाचो अदीक अदीक मोग करूंक. कित्याक म्हळ्यार ह्या पवित्र सक्रमेंतांत ह्या मिसाच्या बलिदानांत जेजू आपलें मांस आनी रगत आमकांच तो दिता. देखून जेजूचो मोग करूंक जाय, देवाचो मोग करूंक जाय नव्यानां आनी प्रत्येक तरान देवाचें उतर आयकून नियाळ करचो. एक संदर्भ एक अदीक वर्तो संबंद एक संदर्भ आमकां, कित्याक म्हळ्यार तसो मोग आमी करूंक जाय क्रिस्तवांनी प्रत्येक तरान. पूण देवाचो मोग केल्यार पुरो गी बाळूक जेजूच्या नव्यानाक णव दिसा नव्यानाक येवन फेस्ताच्या दिसा ताका मान केल्यार पुरो गी जायते पटी आमच्या समाजांत आमी पळयतां, आमच्या फिरगस कुटुंबांत आमी पळयतां, आमच्या कुटुंबांनी आमी पळयतां, जायती क्रिस्ती लोक मिसाक वेचें सुकनात, नव्यानाक वेचें सुकनात, आराधनाक वेतात, फिरगसेक वेतात आनी हर एका ह्या जमतेक जमतेक ती येतात. आनी जाल्यारय तांचें जिवीत मात समना. थोडी कारिस्मेटीक मिटिंगांतकी येतात पूण घरा कुटुंबांत आनी आमच्या ह्या धार्मीक समुदायांत एक बरें जिवीत जियेनात. देखून जायती जाणां आमची क्रिस्ती भाव भयणी आमचो क्रिस्तांव समर्थ कातोलीक क्रिस्तांव सोन दुसऱ्या पिरगेचे वचून आसात. कित्याक म्हळ्यार तांचे ते तांकां भोगता की आमी आमचें जिवीत बऱ्या तरान जियेना. आमच्या जिवितांत आमी म्हणटा इंग्लिशान डिस्क्रिपन्सी आसा. एका तरान एका वाटेन आमी नव्यानाक वेतां, मीस आराधन करूंक येतां, रेत्यो आयकूंक येतां, आनी एका तरान आमचें जिवीत त्या देवाच्या मोगा सारकें वसना. पळया एक सुकणें आकाशाक उबाचें जाल्यार ताका दोन पाकटे आसूंक जाय. एक रेलाची गाडी वचचें जाल्यार ताका दोन पाटे आसचे. एका पाट्यान रेल गाडी वसना, एका पाकट्यान एक सुकणें उबोवंक शकना. देखून मोगाचें न्हू देवाचो मोग आमी करूंक जाय, मग्न नजर आमी करूंक जाय, घरा तेर सांबरी करूंक जाय, देवाचें उतर आमी वाचूंक जाय. आमी वेळ आसल्यार हर एक दिसा मिसाक येवंक जाय, आराधन करूंक जाय, देवाच्या त्या सान्निध्यान बसूंक जाय. हें शांतीपणाचो एक भाग. आनी एक भाग जो आसा दयाळपणाची ती जिणी, माय मोगाची साल आमी जियोंक जाय. त्या दाळ मात्र मोगाचो न्हू आमचो देवाचो मोग शांतीपणान आमी करचो तो ते शांतीपणाक आशेवचें, तें मोगाच्या देवाच्या सान्निधीन जियोंक देवाच्या त्या हजरपणान जियोंक आशेवचें तें परिपूर्ण जायचें जाल्यार आमी मोगाची साल माय मोगाची साल दयाळ आमी जावंक जाय. पवित्रात्म्याची सात देणी आसात. त्या सात देणे पैकी पयलें देणें जावन आसा मोग. उपरांत येता संतोश, समाधान, सोस्णिकाय, दयाळाई,
विश्वासीपण आणि स्वादमन सेल्फ कंट्रोल आणि ह्या सात देण्यांचे मूळ जाऊन असा मोग मायामोगाची साल पोवितपणाचो फोड कोणा ते मोग असा आणि प्रत्येक तरान देवासो मोग अनबक्षिले ती एकमेका ते दयाळाय दाखयतात तर थोडो वेळ हो मोग जर तर आमचे ते परिपूर्ण जायचे जाल्यार त्या देवाच्या मोगान आम्ही जिवंक जाय कोण देवाच्या मोगान जियेता ताचे ते हर एक करणी येवची ती दयाळ्याची करणी जाता तर पयल्या सुवातेन मोगाचे न्हू तो मोग कसलो जर तर आमचे ते दयाळाय येजे जाल्यार आम्ही देवाचो मोग अनबक्षूंक जाय देखून मोगा विशांत थोडो आम्ही नियाळ करया आनी जर तर तो मोग तुमचे मदें आमचे मदें आसा जाल्यार खंडी जावन आमी दयाळायन जियेतल्या कसलो तो मोग आमी नियाळ करूंक जाय आज चायल्डीश लव म्हणटा आमी तो मोग गी भुरग्यापणाचो भुरग्यांचो मोग गी वा टिनेजर्स लव म्हणटा आमी वा लवर्स प्रेमीचो मोग गी वा पॅरंटल लव म्हणटा आमी म्हळ्यार आवय भुरगे आवय बापूय भुरग्यां मदें आसचो तो मोग वा शिक्षक आनी विद्यार्थी मदें आसचो टिचर्स स्टुडंट लव तो मोग गी नो हो सगळे हे सगळे मोग मोगाचे न्हू स्वार्थी मोग एका लागताकार कपाटीत भरलेलो शर्थाचो लिमिटेड लव त्या मोगा विशांत आमी नियाळ करचो न्ही पूण आमकां आमी नियाळ करचो देवाचो मोग त्या देवाच्या मोगान भरली मात्र दयाळ जावंक शकतात शिवाय कोण हो टिनेजर्स लव लवर्स लव प्रेमीचो लव वा आवय बापूय भुरग्यां मदलो आसो त्या मोगान कोण जियेतात गे तांकां खंडी जावन तो देवाचो मोगाचो अनुभव जायना तर देवाचो मोग कसलो मोग देवाचो मोग अपरिमित मोग निस्वार्थी मोग निष्कपटी मोग उदार मनाचो मोग देवाचो मोग अपरिमित आमी सांगलें त्या मोगाक गड ना अंत ना अनलिमिटेड अनकंडिशनल मोग तो मोग आमी अनुभवसूंक जाय शांतीपूर्ण आमकां आमी पावचे जाल्यार हो ह्या मोगाचो अनुभव आमकां जावंक जाय तर मोगाचे न्हू ह्या देवाच्या मोगाची लक्षणां कसली देव जावन आसा मोग आनी कोण देवाच्या मोगान जियेता ती खरेपणी एकामेकाच्या मोगांत जियोंक शकतात तर ह्या मोगाची लक्षणां कसली पयल्या सुवातेर देवाचो मोग दिवचो मोग गिविंग लव आमी दयाळाय दाखोवंक जाय आमी मोग दिवंक जाय देखून देवाचो मोग जावन आसा दिवचो मोग गिविंग लव पळय आदाम एवेक देवान भुमी वैंकूट दिल्ले अब्राहमाक मोव आनी दूद ओळसो तो गांव ताणें बसायल्लो तितलें मात्रिणी मोगाचे न्हू देवान आपल्याच पुताक ह्या संवसाराक सोडून दारदावन सोडलो आनी तो जेजू खुर्सार म्हणून आमच्या सगळ्यांनी सोडून ताणें केल्ले असलो देव दिवचो देव घेवचो देव न्ही दिवचो देव पळया सुर्य आमकां सदांय मेळटा उदक आसा वारें आसा फळां मेळटात बरें कुटुंब आमकां दिलां बरें काम देवान दिलां देणी आमकां दिल्यांत आशिर्वादान दिल्यांत देवाक दिवंक मात्र देव दिवंक मात्र जाणा घेवंक तो नेना तसलो देव आनी त्या देवाचो मोग दिवचो मोग आमी अनबक्षूंक जाय केदाळे आमकां दिवचो मोग आमी देवाचो अनबक्षिता गे केदाळे आमच्या जिवितांत आमी दिता केदाळे आमचे हात केदाळाय दिवंक मोटवे घेवंक लांब पळया आमच्या फिरगस कुटुंबांत केपटी लोक विगार बाप कितें दिता म्हणलें आशेता शिवाय थोडीं कुटुंबां प्रत्येक तरान थोड्या दिसी जिंत घेवंकूच आशेवचे शिवाय दिवंक तांकां हात लांब नात दिवंक बगत पयशे मात्र न्ही मोगाचे न्हू एक मोगाचें उतर एक हासो एक बुजवण्याचें उतर आमचो वेळ आनी कितें आमची थालेंतां आनी कितें आमचे लागीं देवान आमकां धर्मार्थ दिलां गे तें आमी वांटूंक जाय दिवंक जाय केदाळा आमचो वेळ आमचे पयशे आमचे तें आसलें दिर्वें पेल्या लागीं वांटतां गे त्या दाळा त्या माया मोगाची साल संपूर्ण जाता देखून दयाळाय दाखयचे जाल्यार
त्या दिवच्या मोगाची म्हळ्यार देवान दिवचो तो मोग आमकां दिवचो तो मोग आमी अनुभवशिल्ल्यार खंडी जावन आमी एकामेकाक दयाळे दाखोवंक शकतले. हांव आयचें वांजेलाच्या वासापितल्यांच म्हजो पेलो कोण म्हणटा आसतना पेल्याक आपली सेवा मात्र न्ही आपलो मोग मात्र न्ही आपलें सर्वस्व दिवन पेलाची साकरी केल्लो तो समार्यागार. देखून मोगाच्या न्हू पयल्या सुवातेर आमी दिवचो मोग तो अनुभवसुचे देवाचो आनी कोण तो दिवचो मोग देवाचो मोग अनुभवसिता की आमच्या कुटुंबांत जावं दी आमच्या समाजान जावं दी आमच्या फिरकस कुटुंबांत जावं दी आमी केदाळ्या दिवंक तयार आसतले. हांव कितलेय आमकां दिवेत आनी कितले साड आमी दिता तितलें साड आमकां मेळटा. भितरले माद्रेची कोयंताची वडील मैसूरची तिचे थंय वो एक स्वभाव आसलो केदाळे तिणें तांचे लागीं पयशे ना आमी जाणा. भितरले माद्री कोयंतांत आसल्या सिस्टरांक थंय लागीं चड पयशे नात तांचे थंय अदीक इकॉनॉमीक कंडिशन्स बरे नात जाल्यार त्या वडिल्लीन केदाळे दिवचें कोणीय तिच्या पार्लराक आयल्यार पयशे ना आनी कालें गज गज आसल्यार तांकां कितें तें मेळ्ळें कांण दिवचें. हांवें एक फावटी विचारलें मदर तुमी इतले उदारपणी उदारपणी कित्याक दितात आनी ती म्हणाली पद आल्फ्रेड कितलें साड तूं दिताय तितलें साड तुका मेळटा. आनी त्या कोमेंताक उणें जाल्लें काय दिसना. आदल्यास बरा ऋषिवनांत एक स्त्री आयली फादर म्हज्या भुरग्याक बांदूंक पयशे ना तूं फीज बांदूंक पयशे ना म्हणाली. हांवें 3,000 काण दिलें ना फादर 5,000 फीज आनी 2,000 दिलें. दुसऱ्या दिसा आमच्या राणी फिरप फिरगुजीचो एकलो येता आनी म्हणटा फादर धरा तुमकां 10,000 तुमच्या गरजेक दवरा. कितलें सड आमी दिता तितलें सड आमकां मेळटा कितलो सड आमी दायाळ दाखयता तितलें सड आमकां दुसऱ्यांची दायाळ मेळटा. देखून मोगाचें न्हू आमी केदाळे दिवंक प्रयत्न करूंक जाय. दुसऱ्या सुवातेर देवाचो मोग कसलो मोग फॉर गिविंग लव बक्षणाचो मोग कुटुंबा जिवितांत वो बक्षणाचो मोग ना जाल्यार दायाळ लाय दाखोवंक साध्य ना. कुटुंबा जिवितांत आमच्या धर्मीक रिलिजियस बेसांत जर तर बक्षणाचो मोग खंय ना थंय दायाळाय दाखोवंक साध्य ना. जेजून सांगिल्लें आसा तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. आनी मातेबाच्या अध्यायांत त्या प्रसंगांत दोंगरा वयल्या प्रसंगांत 5वो आनी 7वो अध्यायांत ह्या मोगा विशांत प्रत्येक तरेन बक्षणाच्या मोगा विशांत चड आनी चड जेजून आमकां शिकोवन दिल्या. त्या 5व्या अध्यायांत जेजू म्हणटा तुमकां राग येवंक नजो राग येवंक नजो. आनी सांग पावलो म्हणटा राग आयल्यारय म्हण न्ही पूण पात करूंक नजो. म्हळ्यार राग आयल्ले कुनिगार म्हणटा जेजू. रागान मोना काळसां तुमी तुटोवंक नजो. रागान दुखोवची उतरां तुमी उलोवंक नजो. राग येता आसतना तुमची जीब तुमी नियंत्रण कंट्रोल करूंक जाय. राग येवचो मात्र न्ही राग दवरूंक नजो फारीकपण घेवंक नजो. हगे मोसोर द्वेष करूंक नजो म्हणटा जेजू. मगाच्या न्हू हो जावन आसा मोग बक्षणाचो मोग. तितले मात्र न्ही 5व्या अध्यायांत 37 त्या वळींत जेजू म्हणटा तुमी पोरण्या सोल्ल्यांत आयकलां पेल्याचो मोग करा दुस्मनाचो द्वेष करा म्हणून. पूण हांव तुमकां सांगतां दुस्मनाचो मोग करा तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा. कोण ते दुस्मन? तुमकां दग्ध केल्यांचो तुमकां विरोध करतल्यांचो टिका करतल्यांचो तांचो तुमी मोग करा. तुमकां इन्सल्ट करता तांचो निंदा करता तुमकां डोंट कॅर करतात घरांत वा समाजांत तांचो तुमी मोग करा. तुका सकयल घालूंक पळयतल्यांचो मोग कर तुका आड पांय दितल्यांचो मोग कर हांचो तुमी मोग केल्यार मात्र मोगाचें न्हू त्या जेजूच्या मोगांत शांतीपणाच्या त्या पावंडाक आमी पावतले. आनी निमाणे देवाच्या मोगाचें लक्षण जावन आसा एम्प्टींग लव लव अन टू डॅथ. आपणाकच खाली करचो तो मोग. फिलिपकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांग पावलो म्हणटा जेजू विशांत सैमान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लब्धन रावंक ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. कुर्साच्या मरणा पर्यंत विधेय तो जालो. देखून त्याच फिलिपकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांग पावलो म्हणटा निमाणे
तुमचेंच स्वंत अदाय पळय नाका ते बगार हेरांचेय बरें पळोवन तुमी सदा तुमचें मन क्रिस्त जेजूच्या जेजूचें मन जावं. आनी मोगाच्यो आयच्या पयल्या वचपांत सा पावलू रोमांगरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 12 21 वळ त्या आयच्या पयल्या वचपांत भोव अपुरबायन रोमांगरांनी आपलें क्रिस्त जिवीत कशें मानवणारचे विशांत ताणें सांगलां. आनी तुमकां सडीत माहीत जाय जाल्यार मोगा विशांत दायाळपणा विशांत सोसनिकाय विशांत आमी सां पावलून कोरिंदकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 13 केदाळे आमी काजारांच्या मिसाक येत आसतना हें वसप वाचतात. मोग सस्नीक मोग दायाळ मोग हंकारान भरना मोग स्वंत अदाय सुदिना मोग रागार जायना मोग आपकार मनांत दवरिना बाबार्थ बरवसो आनी मोग हीं तीन मात्र बाळतात पूण हांचे मदें मोग श्रेश्ठ. तर मोगाचे न्हू आज आमी ह्या मोगाची साल पोयतपणाची फोळ म्हणलो हाचे वयर नियाळ करता आसतना आमी प्रयत्न करया जर तर आमकां शांतीपण जाय बाळकाचे नवेन आदीक तरान आमकां जर तर फळादीक दवरूंक जाय जाल्यार नव्यानाक आयल्यार मात्र पावना आमच्या घरांनी माया मोगाची साल माया मोगाची साल म्हळ्यार दायाळपण एक मात न्ही सोस्नेकाय आसा आनी जायतीं तीं पोयतात्म्याची देणी आसात जर तर तीं जियेल्यार मात्र आमचें नव्यानाचें हें येवचें आनी बाळूक जेजूचें फेस्त आचरण करचें सार्थक जातलें. तसो जेजू आतां अल्तारेर येतलो आमकां सगळ्यांक हे माया मोगाची साल आमच्या कुटुंबांनी आसा करूंक आमच्या जिवितांत आसा करूंक तसो कृपा दिवन दी. Sarvasvamche Bapa म्हज्या बाबनीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें सावन म्हूण मागा ते सर्वेश्वरा तुजी परसा भेटयता तिंदेनी दयेन मानून घे तुजें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी बावार्थान आनी भक्तीन सत म्हणटा तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी ते आमकां भरपूर मेळो म्हूण मागता तुज्या पुता जेसूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसूं
आमचे काल सांवु बारुया आमीन ती सर्वेश्वरा कैवु बाता सर्वेश्वरा कामचा देवा दिन वासुया वर्ष्यामी कोरुं फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पोद्वेदराने सस्नाचा देवा सब कल्याण सब ते जेसु ख्रिस्त आमच्या समय वरवी आम्ही तुका दिन वसंग फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो आयच्या दिसा तुवें जेसु वरवी तुजे सोडवणेचे सस्नीक योजन उक्तें केले आणि तो सगळ्या परसांचो उस्वार म्हण ताकयले अनंत पुत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टीक पडलो ताचे अमरपण परसळ्ळें आनी ताणे आमचें सैम नवें केलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबरां सांगती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बापा करोस तूं पवित्र तुमस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समय जेसू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण ससंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मुजी कूड तुमचे पसत समर्पणचे तेस परी जेवण जातस ताणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही मुज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक करारचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबा तसो गूट परगटुया Jesus melo, Jesus jivan zala, Jesus novyan yetolo. Jesus melo, Jesus jivan zala, Jesus novyan yetolo. Bapa, Jesus cha morna swani puno jivan puno swami bhakti pune udas karta hu. आनी वो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडूनेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन मस्तांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या म्हजो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पोळी सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावलांच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुना जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजलेत मुखामळ पळोवंक फावो कर
आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आम्ही मागताव. ओंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवान झुजे तिजो पती भाग्यवान धर्मदूत आणि सर काली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराब ससण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेस वरवी त्यास जेस सांगाता त्यास जेसुताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सरोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितां तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका. पूण वायटांतलें आमकां निवार, सर्वेस्परा सर्व वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्तकाय आमकां दी. सर्गेचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्तचें येणें बुरबशानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांत ते सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय समया पूण तुजे पोस सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवटचले ताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्यासो. माये मोगान एकामेकाक शांती दिवया. जावन आसा जेसू ताचे बरे पवित्र जावंक आपूण दिवंक सोदो. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सहभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना. म्हज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. ಪ್ರಿಯರೇ, ಈಗ ಪರಮಪ್ರಸಾದವನ್ನು ವಿತರಿಸಲಾಗುವುದು. ಪರಮಪ್ರಸಾದವು ಕಥೋಲಿಕ ಪವಿತ್ರ ಧರ್ಮಸಭೆ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರವಾದ್ದರಿಂದ ಇದನ್ನು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಇತರೆ ಭಕ್ತಾದಿಗಳು ತಮ್ಮ ಸ್ಥಳದಲ್ಲೇ ಇದ್ದು ಮೌನವಾಗಿ ಬಾಲ ಯೇಸುವಿನ ಕೃಪಾ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳಿಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. ಬಹುಬಿನಿನು ಅದಾಮಿ ಕ್ರಿಸ್ತ ಪ್ರಸಾದ ಸೋಂಸೋ ವೇಳ ಏಕ್ ವಿನಂತಿ ಗೌಳೀಕರಣ ಲಗುಣು ಕ್ರಿಸ್ತ ಪ್ರಸಾದ ಜಿಬೆರಿಸ್ ಗಿಮ್ಸೋ ಆಣಿ ಗಿಮ್ಸ ಪೈಲೆ ಗೊಡ್ಲ್ಯಾನ್ ಆಮೆನ್ ಮುನ್ ಸಾಪ್ತಿ ಉಂಚಿ. Jesus, yeah.
देवा आमच्या बापा ह्या तुझ्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तुंस आमकां एक पडटाय तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्याक हेंस देणें आमकां आयतीं करूं म्हूण मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरवी दायक कर बसात मोगचणो वार्शीक फेस्ता तयार जाऊन आज आम्ही सातव्या दिसाचे नवेन करून आसा आयच्या दिसा आम्ही नियाळ्ळो विषय जाऊन आसा माया मोगाची साल पवित्रपणाचे फळ पवित्रपणाच्या जिवितांत वाढून येता म्हणल्याक एक संकेत जाऊन आसा माया मोगान बरलेलें जिवीत आणि हो संदेश आमच्या फेस्ताच्या संदेशा वयर होनवण आसा फेस्ताचो संदेश जाऊन आसा क्रिस्ताक नेसिया पवित्र जाऊया आज आम्ही सर्व दाणी पासत मागता आमच्या या पुणशेताक तशेंच आमच्या कोवेंताक सुरवेरता आज पर्यंत उदार म्हणून दाण दिल्या सेवा दिल्या हर एकल्याचो आम्ही उडास काढता सेमिनारिस्तांक बेनिफॅक्टर जाऊन आधार दिल्या तशेंच कोवेंताच्या सर्व गरजा त्याग करून उदार म्हणून दाण दिल्या सर्व दाणीचो पुणशेताक विविध रितीन आधार दिवच्या हर एकल्याचो सेवा दिवच्या हर एक स्वयंसेवकाचो संघ संस्थांच्या मुखेल्यांचो सांध्यांचो
आणि तशेंच ह्याही वार्शीक परबेक उदार म्हणान अर्थ त्याग सॅक्रिफीस करून दान दिल्ल्या सर्वदानीसो हितचिंतकांचो आज आम्ही मोगान उडास करता तांचे पासून मागता सरल्या देवादीन जाल्ल्या आमच्या सर्व दाणींक तशेंच हांगासर सेवा दिवन अंतरल्या सर्व आमच्या भाऊ भयणीचो आम्ही उगडास करता तांकां ससन विशीं मागता आणि नोव्हेना वेळारी सर्व दाणी पासून आम्ही प्रत्येक रुदीन बाळोवचेच लागी मागतल्या ह्या संजेर येमिसचे बलिदान भेटोवन आयच्या संदेशा वयर नियाळ दिला मानदीक बाप आल्फ्रेड मिनेजस आमचे कार्मेलीत याजक प्रस्तुत राणीपुरा थंयसर ऋषिवना आध्यात्मीक केंद्र आसा तेंचे दिरेक्टर जावन आपले सेवा ते दिवन आसात तुमच्या सुमेज तांचे नवी तांचो आमी उपकार भोवता देव बरें करूं म्हणटा बाळकजूचे आशीर्वादा तांचेर मागता थँक्यू फादर तशेंच साव भेटोवणी केल्ल्या याजकांक आमचे दिनवास आज यमेशाच्या बलिदानाक भोव अपुरबायन गायन केला राखण बुडव्याची फिरगज गायन मंडळी आंजेलोर तांकां सुमेजतांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आसतना आंजेलोर फिरगजीचेर फिरगज विकाराचेर सगळ्या देव प्रजेचेर आमी बाळका जेजूची आशीर्वादा मागता बाळू जेजू सगळ्या आंजेलोर फिरगजीच्या विकारांक देव प्रजेक राखण वरून दी सांबाळ वरून दी आपल्या आशीर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता आनी गायन पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू मोगचनो फाल्यां सर्व भुरग्यां पासून मागचो दीस फाल्यां नेणट्या भुरग्यांक तुमी सकाळीं 10:30 मिसाक आपोवन हाडयेत आनी हेर भुरग्यांक संभ्रमीक मिसाचें बलिदान फाल्यां सांजेर आसतलें चैत्यांनी म्हणलें आसा फेस्ताच्या पयलें एक फेस्त येता हांगासर तें भुरग्यांचें फेस्त तें फाल्यां सांजेर सोबरार आसतलें देखून सगळे भुरग्यांक फाल्यां सांजेर हांगासर जावनच्या सोबरांच्या मिसाक मोगाचें आपोवणें दिता फाल्यां सगळे भुरग्यांक काणी काडूंक अवकाश आसा कोणी भुरगीं फाल्यां मिसाक काणी काडूंक खुशी व्हरता जाल्यार वेळार हाडन फाटल्यान आमी वेवस्था करतल्या थंयसर मांडून दवरची वा तुमचे लागींच ती काणीक दवरची भेटोवणे वेळार सगळे भुरग्यांक काणी काडूंक फाल्यां अवकाश आसा हाडयेत देखून वडिलां आसा जाल्यार फाल्यां भुरगीं येता आसतना तांणी काणी काडूंक अवकाश आसा तशेंच हांव पोर सांगूंक विसरलो सांजेच्या मिसाक हांगासर कोणाय भुरग्यांक लोप घालून आल्तार भुरगे जावंक खुशी आसा जाल्यार कुंभार मेळ्ळ्या सगळे भुरग्यांनी लोप घालून आल्तार भुरगे जावयेत फाल्यां परवां फेस्ता दिसाय आल्तार भुरगे जावंक अवकाश आसा मोगचनो आज आमकां व्हडलो संतोश हांगासर ह्या कोपेलांत तुमी बसून आसात तशें तुमच्या मुखल्यान तें कोपेल थंयसर बाळका जेवचें देवा सांव आसलें तें वाडोवन येता आसतना व्हड इगर्जेची देव तेंपलाची गरज पडली आनी थंयसर नवें पुणशेत आयच्या दिसा उबें जाल्लें आनी आजीक 23 वर्सां जातात नवी इगर्ज जावन बाळका जेजूक जावं अर्गा स्तुती कित्याक फाटले 23 वर्सांनी एक ल्हानशें कॅन जावन हांगासर आराम जाल्लें देव जेजू बाळकाचें हें देवा सावं आज उज्याचें आकटें जालां वो व्हड आकटें जावन विस्तारलां आनी हें देवा सावं दियेसीन दियेसेरीची भायरी विस्तारलां म्हणून सांगूंक आमकां व्हडलो संतोश भोगता आनी ह्या पुणशेताक आदार दिल्या सर्वांचो परत आमी उपकार भोवडता भाऊ भयणीनो 14 आनी 15 तारखेर आमी दाबाज्यान वार्शीक फेस्त संभ्रमता साहित्य मिसां आसात वेगीन सांगता तुमकां एखाद्या वेळार उडास दवरना जाल्यार सगळ्यांनी करतल्यो आसात तांचो सगळो विवार आसा दायकन पळया 14 तारखेर मिसां हे परी आसात सकाळीं 6 वरार कोंकणी 7 वरार इंग्लीश 8 वरार मळयाळम 9 वरार कोंकणी 15:45 कोंकणी भाशेंत पिडेस्त आनी प्रायस्तां खातीर तशेंच 12:45 कोंकणी भाशेंत 12:45 कन्नड भाशेंत 12:45 कन्नड भाशेंत मागण्या वेदी सांजेर 6 वरार संभ्रमीक मिसाचें बलिदान ह्या मैदानाचेर गोवळीबा प्रधान्यासक जावन भेटयतले फेस्ताचो दुसरो दीस 15 तारीख त्या दिसा मिसां ह्या परी आसात 6:30, 7:30, 9 कोंकणी भाशेंत 10:30 वरार कोंकणी भाशेंत संभ्रमीक फेस्त मीस भुरग्यां खातीर प्रत्येक जावन 15 तारखेर रजा आसा म्हूण हांव चिंता वयमो देखून 15 तारखेर भुरग्यां खातीर 10:30चें प्रत्येक मीस आसतलें आमचे गोवळी बाप ते मिसाचें बलिदान भेटयले येतले ताचे उपरांत 12 वरार कन्नड भाशेंत दनपर उपरांत 5 वरार इनर हिलींग प्रेयर आनी 6 वरार सोंपणेचें संभ्रमीक मीस 17:00 पवित्र येवकारिस्ताचो पुरशांव ह्या सगळ्या संभ्रमांत तुमकां आमी आपोवणी दिता फेस्ताच्या दोनूय दिसांनी सगळीं मिसां हांगासर भायरस माटवांत जातलीं
आणि भाऊ बहिणीनो, हे सगळं संभ्रम बऱ्या तरेन जायचे जाल्यार तुमच्या मागण्याची गरज आसा. तुमच्या कुटुंबाच्या तेरसा वेळार ह्या फेस्तांत वांटिल्ली जावच्या सर्व भक्तिकां पासून एक आमच्या उपा एक नमाण मरी मागोवंक हांव तुमचे लागीं विनंती करता. अशी हर एकली जेजू बाळकाची आशीर्वादां जोडूंक पावन दित. देव बरें करूं. बाळू जेजू तुमकां सोमेस्ता आपल्या आशिर्वादांनी बरोवं. बाळका जेजूचे नोवेन आमी करया उबे रावात. मनशांच्या भुरग्यां सांगात रावसो म्हजो संतोश म्हणटा सोमी. जेजू मनशांचो येस हांव जियेलो. सर तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो. पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हळ्ळें हांव ताका फावो जालें. नेणेऱ्यान शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतांच्या पवित्र बाळपणांतां मनशां तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो सर तुमकां मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. बाळो जेजू तुजेरच भरवस दवरून आमी हांगासर आसा. आमची सगळी मागणी इरादे ह्या घडये तुका आमी भेटयता. जायत्या भक्तिकांक बाळो जेजू आमच्या मागण्याचो आदार आमी बसयला. तुमचे पासून मागता म्हूण आमी सांगला. त्या सगळ भक्तिकांची मागणी ह्या घडये तुजे समोर उबारता. तशेंच बाळो जेजू हांगासर ही भक्तिकांक तुज्या हाजीरपणांत उबी आसात. साहित्य तांच्या काळजाचे अतिरेक ते घेवन आयल्यात. ते सगळ तूं आशिर्वादीत कर जेजू. सर्व पिडेस्तां पासून आमी मागता. सुमी हा तुदां आपूण घण कर. विविध कश्टांक समस्यांक सांपडलेल्या पासून मागता. तांकां जेजू सुडका दे. विविध बांदपासांत आसच्या पासून मागता. त्या बांदपासांत हांव तांकां सुडका दे जेजू. साहित्य जन विविध जे समस्या अणभोग करनासात ताचे तोंड भायर येवंक तांकां तुजो आदार दी जेजू. सर्व कुटुंबां कुटुंबाच्या हर एका सद्याक तुका समर्पित हांव. सर्व भुरग्यांक तुका समर्पित हांव सोम्या. युवा जणांक तुज्या बळवंतांनी समर्पित हांव जेजू. साहित्य जनांनी बरें काम मेळचे खातीर बरी सैरीक मेळचे खातीर भुरग्यांचे देणे फावो जावचे खातीर विनंती केल्या जेजू. तांच्या आदाराक तूं पाव. सांगत आस बाळो जेजू आज प्रत्येक रितीन सर्व दाणी पासून आमी मागता. ह्या पूण दळार जावच्या सर्व बऱ्या कामाक साहित्य उदार म्हणच्या व्यक्तीने वर्तो त्याग सॅक्रिफीस करून आधार दिला. तांचो सोमेस तांचो आयच्या दिसा आमी उडास करतना बाळो जेजू तांचे पासून आमी मागता. तांचे जिवीत तूं आशिर्वादीत कर. साहित्याने गुपित रितीन सेवा दिल्या. निस्वार्थीपणे साहित्य दीस हांगासर सेवा दिल्ली आसात सोम्या. तांकां तुज्या आशिर्वादांनी बर कितेंच प्रतिफळ आशेनासतना जेजू साहित्याने दान दिला, आदार दिला, सेवा दिल्या. सोम्या तूं मात्र तांकां फाटी दिवंक सोदताय तुज्या आशिर्वादा रूपार. तांकां सोमेस्त तूं आशिर्वादीत कर. तशेंच आमच्या गोव्यांताक ह्या पुनशेताक आदार दिवन सेवा दिवन देवा दिण जाल्ल्यांक ह्या घडी आमी सासण विशय मागता सोम्या. तुज्या मुखामळचो परजळ तांचेर फांकाय. तशेंच ह्या वर्सा ह्या परबेक साहित्य जनांनी उदार म्हणान दान दिलां सोम्या. तूं तांकां आशिर्वादांनी बर. साहित्य जन हांगासर सकाळीं पावस रातां राती मुसर सेवा दिवन आसात जेजू. तांकां तांच्या कुटुंबाक तूं आशिर्वादीत कर. आमची सगळी मागणी तुका समर्पित हांव सांगता. आमी मागता हे भगवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी अजा पितारान उगडापी केल्ली आसता. आनी तुजो हात बेसांव दिवकलेलो आसता. तुका पातीन उलो मारतल्या सकटांक दयनायक. आनी तुज्या बेसांव आनी बर आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं. तुजे राजम कयोवन तुजे खुशी सगळ जाता. तशी संवसारान जावं. आनी देवासो पूत मणीसलो नमाण मुरये कुरपेन भरले सुमी तुजे संगता आश्रम भितर तूं सदीव आनी सदीव फावचे खुशयेन जेसो. आनी देवासो पूत मणीसलो आनी देवासो पूत मणीसलो आनी देवासो पूत मणीसलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या. जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक. जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक.
जेजू बड़का आमचे बेसाव गालने आयक आमचे मागणे जेजू बड़का लगीन संगत मागिया ये अजपंचा जेजू बड़का आमचे बेजार कालसंचेर ये काकुल तिची दिस्ट काल मोड तुझे मुखार सरपड़ आम्ही मागता तुझे इतने बिरमोतीन बरोले मवाल कालीस आमचे मागणे स्वीकार सुंदी आणि त्यात्रेगान मागचे कृपा आमका देऊंदी काडम चले सर्व कष्ट आणि निराशपण तुझे कुमोकाणी बुसवणम कांदाड बापा आणि पवित्रत्म्या संगता आम्ही तुका वरणच्या सदा सर्वदा आमेन बाळू जेसू तुवें फौ केल्या स्वरूप करांक आम्ही तुका अर्घन दिता सैत्य भक्तिकाणी हांगासर येवन अर्घान दिल्यांत त्या सर्व भक्तिकां बराबर आमच्या जिवितांत तुवें केल्ली महात कार्यां नियाळून अर्घान दिवन संगता मागता ये भोव उदार बाळू जेसू तुजे मुखार आम्ही सरपडता तुवें आमकां अंदाय केल्या येद्या व्हडा उपकारां खातीर आमचे अर्घां भेटोवंक आम्ही आयल्या शोका कृती आम्ही वर्णीत येल्या तूं जावन स्वयं सो देव रसनारायणे संभाळणार आमची सगळी पातयांनी तुजेर आम्ही दवरता तुज्या जपांच्या इमाचे मारे फात तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी सर क्रिस्त हांव तुज्या लोपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कळनांतली देवीक मजत सोडून दी सस्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळ कजेजू आमेन नवेन सो आशिर्वाद आमी घेवया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तकले बागन दवस आशीर्वाद मगाते स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या सवे रावू आनी तुमचे हांव रक्षण करूं तुमचे भितर तो रावू आनी तुमकां सांबाळू तुमच्या मुखल्यान तो रावू आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या पाटल्यान तो रावू आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावू आनी तुमकां आशिर्वाद देव आनी सर्पदेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालू वसून येत क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता बाळू जेजू नमा